सरकार म्हणता विकसित गोय, पण मडगाव शहराचं सिटी बसस्टँड मात विकसित जायना. मडगावात सिटी बसस्टँडाची हालत पळयल्यार गोरवांचो गोठो लेगीत बरो असतलो असे म्हणत लोकांनी टीका केल्या. कित्येक वर्सां झाली हो बसस्टँड दुर्व्यवस्थेन आशिल्लो, मात आजून तो दुरुस्त करपाचे काम कोण कानार मनार घेना. हाका बसस्टँड म्हणपाक सुद्दां आमकां लज दिसता. मडगांवा सारख्या शारांत अशें चल्लां जाल्यार आनी आनी कितें उलोवपाचें अशें म्हणत लोकांनी खंत व्यक्त केला. आमदार लेगीत लक्ष घालना. हो बसस्टँड सद्याक अनहायजिनीक आनी मोडक्या तोडक्या स्थितीन आसा. हाची सरकारान दखल घेवची आनी बेगीन हो बसस्टँड दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी लोकांनी केल्या. आज आमी जेन्ना मडगांवची उदरगती खबर उलयतात जाल्यार एक सामको ग्लॅरिंग एग्जाम्पल जे सारके मडगांवचे हालत सामके वायट जाल्ले आहा म्हण ते आमचे ओल्ड बस स्टँड पुलीस स्टेशना मुखार आसले. आनी त्या बस स्टँडार पळोवपाक गेले जाल्यार ते बस स्टँड सुद्दां म्हणपा सारके ना. ती शेड आसा ती पयशे कितलेशे बुराक आसा तेका, पावसान लोकांक सत्र घेवन भितर रावपा पडटा. बसपाचो एक बँच सटप आसा, चिऱ्यान बांदकाम केल्लो बँच आसा, ताजेर उदक देंवून येता पावसान. तेजे भायर आमकां हें रोडन्स मेळ्ळ्यात, टॉयलेटर भोंवता ते दिश्टी पडटा. आनी इतली घाण आसा, सगळे गार्बेज उडयल्ली आसा, ड्राय हें आसा, वेस्ट आसा तें. आनीक बस स्टँड म्हणपा सारकें कांयच उरना तें. आनी हें हार्ट ऑफ द सिटी मडगांव शारान असले बस स्टँड आसा. एन कितलेश्यो सिटी बसीस हांगसून प्लाय जातात आनी ताजी दशा हे भाशेन आसा ती आमकां सामकें दूख भोगता. हांव फक्त म्हणटा मॉडेल मारगांव कावन्सिल आसा म्हण, हें कसलो म्हणटा मॉडेल, हें सामकें थर्ड क्लास मॉडेल बस स्टँड आसलें. रिपेर सुद्दां करपाक तांकां एक तांची नदर आसना ती. आनी मडगांवां इतली जेन्ना हालत जाल्ली आसा आनी कोणाचें तेजें एटेंशन ना. आमच्या मडगांवचो आमदारूय तरी पावना दिसता म्हाका की त्या कारणा लागून तो बस स्टँड हे भाशेन उरला आसा. आमी डिमांड करता की जाता तितले बेगीन हें बस स्टँड मातशे इल्लें रिपेर करचें आनी एक सामकें लोकांक यूज करपा सारकें एक कंडीशन करचो हो आमचो डिमांड आसा. The only message that we want to pass is that clean up the sorry state of this bus stop, which is being used by so many travelers, not only from Margaon but coming across all over Goa. All we want is a clean Margaon, a clean city, a clean hygienic place for people to sit and utilize these public services.